शिवा नमस्कार नियोकार तुझा एक ऑडिओ व्हायरल जाता आणि तितून तू बिंदास मागता पैशाचो डिमांड करता 2 कोटी एक चेडवाचे हेजेर तेजेर कितें म्हणटा तूं? पयली सगळ्यांक रक्षाबंधनाच्यो उनवणीत परबी दिता आणि जे पळय सदांच दिसता आणि आमकां जे आयकपाक येता ते सदांच खरें आसना, त्याच्या फाटले एक फॅक्ट आसता आणि ते फॅक्ट सांगपाक लागून आयज म्हाका मिडिया माध्यमातून लायव्ह येवचें पडलें. तेतून एक ऑडिओ व्हायरल जाता. ट्रिटमेंटाक पैसे सगळ्याक लागता पैसे ते म्हणटा सगळे आपल्यान ते बारीक जाला ते आता ते वॉमिटिंग करता काल आनी रगत वखताले कळ्ळें. सो ब्रुनो ही मेसेज पावयता हांव. जेन्ना हो ऑडिओ जो व्हायरल जाल्लो आसा ह्या ऑडिओ बद्दल सांगपाचें म्हणल्यार 10 जुलय गुरु पौर्णिमेचो दीस सकाळची 9 ते 10 वरां भितर हांव वुमन्स पुलीस स्टेशनाचेर आशिल्लो आणि इतलोय जो ऑडिओ जो तुम्ही पळयता तो PI आणि LPSI च्या फुड्यान कॅबिनान हो ऑडिओ जो आसा तो रिकॉर्ड जाल्लो आसा. तुम्ही जाय जाल्यार क्लॅरिफिकेशन करपाक जाय जाल्यार वुमन्स पुलीस स्टेशनाच्या PIक विचारू शकता. तशेंच तुम्ही वचून CCTV फुटेज SP चेक करू शकता. हो ऑडिओ आणि हो जो कॉल आसा तो ऐश्वर्या साळगांवकराक हांवें स्वता केल्लो. जेन्ना पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर ब्रुनो फेर्नांडीस आणि जे विक्टीम आसा तेजेर जेन्ना 0 FIR करून म्हापसा पुलीस स्टेशनार धाडिल्ली तेन्ना विक्टिमान एक ऍप्लिकेशन करून हे जी इन्व्हेस्टिगेशन आहा ती वुमन्स पुलीस स्टेशनार मागून घेतलेली. जेन्ना जेन्ना विक्टिमांक पुलीस स्टेशनार आपयताले विक्टीम आणि अशें पुलिसाचे कोर्टान सांगणे आसा की विक्टीम आख्ख्या पुलीस स्टेशनाच्या स्टाफाक गाळयो सोंवताले, कॉपरेट करिनासले. सो जेन्ना ही केस ट्रान्सफर जावपाची आसा म्हणून ऐश्वर्या आनी हांव जेन्ना PIक मेळपाक गेल्ले तेका लागून म्हाका PIन कॉल केलो आणि म्हाका आपयले शिवा कितें जाला मॅटरीचे, हे चेडू जे आसा ते कॉपरेट करूंक सोदिना आणि हे चेडवाक जाय तरी कितें. इन बिटवीन ब्रुनोन तेका ऑफर घातिल्ली तुका कितें जाय जाल्यार म्हाका सांगचें म्हणून आणि ती कोणाच्या थ्रू घातिल्ली ती म्हाका खबर ना, कित्याक हांवें अजून पर्यंत ब्रुनोच्या फॅमिलीक पयशांक लागून केन्नाच कॉन्टॅक्ट करूंक ना आणि केन्ना तेंच्याकडे पैशांचो डिमांडूय करूंक ना. तुम्ही जाय जाल्यार ब्रुनोच्या फॅमिली कडेन हेच्या बद्दल इन्व्हेस्टिगेशन करू शकता. जेन्ना हांवें ऐश्वर्या साळगांवकराक कॉल केलो जेन्ना हो ऑडिओ जो आसा तो हाफ ऑडिओ तुमकां आयकूंक मेळटा. हेच्या पयलीं कितें जालां हॅलो ऐश्वर्या आणि फुडलें कितें उलोवप जालां हे अजून पर्यंत कोणाक काय खबर ना. तेन्ना जेन्ना हांवें ऐश्वर्याक हेच्या बद्दल विचारलें की बाबा ते चेडू सोदता कितें, ते चेडवाक अशें अशें तेजो डिमांड आसा ज्या प्रमाणे तुमी ऑडिओन आयकले, तो डिमांड ती मेसेज जी आसा ती तूं ब्रुनो पर्यंत पावय. आणि हांवें ताका इंटेन्शनली म्हटलें की ब्रुनोचो कोण तरी मनीस म्हाज्या फुड्यान येयला. जेन्ना एक पुलीस ऑफिसर म्हाज्या फुड्यान आसा, LPSI इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर सायडीक आसा, हांव सांगूंक सोदतां की हांव एक्सटॉर्शन करतलो. एक्सटॉर्शन करपी मनीस आपलो वॉयस रिकॉर्डिंग केन्ना कोणाक आयकूंक दिना. पुलीस ऑफिसरा फुडल्यान केन्ना तो एक्सटॉर्शन करूं शकना. हे क्लॅरिफिकेशन आयज दिवपाक म्हाका मिडिया माध्यमातून येवचें पडलें. दुसरें म्हणल्यार तेतून ते एका हांवें म्हटलां ऑडिओन म्हटलां की तुजें आनी म्हाजें कितें. जेन्ना पुलीस फुड्यान आसा आणि LPSI सायडीक आसा तेन्ना हांसोन म्हाका म्हटलेलें आसा तूं कितें दिता तें हांव घेता, तुजो प्रसाद कितें म्हाका
मेळटा तो आपूण घेता. तेन्ना हे सगळे आमचे भितरले कन्वर्सेशनाचे मिसयूज केल्ले आसा. हांवें श्रेया धारगळकराक हो जेन्ना कॉल ऑन करून रिकॉर्डिंग जेन्ना ऑन करून आयकपाक दिलें तेन्ना तेणें आपल्या वॉट्सॅपा वयल्यान हो रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड करून हेजो मिसयूज करून ह्या जे केसीक आसा ते मिसडायरेक्शन करपाक तेणें आनी पब्लिकेक मिसगायड करपाक आनी केसीची दिशाभूल करपाक हो यूज केल्लो आसा. पण पैसे मागपाची गरज कसली पडली तुका? म्हाका हे अजून पासून कळूंक ना. पैसे मागपाचे हांवें पैसे मागूंक ना. ना, ऐश्वर्या मागता की बाबा तेजो सेटलमेंट करया 1 कोटी 2 कोटी 2. हो डिमांड आशिल्लो विक्टिमाचो आनी विक्टिमा थ्रू तेणे ही मेसेज म्हाज्या थ्रू पावयली आनी म्हाज्या थ्रू ही मेसेज ते ब्रुनोक पावोवपाक जाय आसले. पण तुका कॉन्टॅक्ट आसा ब्रुनो बरोबर? हांवें आजून पर्यंत ब्रुनोच्या खंयच्याच फॅमिलीक जावं ब्रुनोच्या बायलेक जावं ब्रुनोच्या चेडवाक जावं ब्रुनोच्या भावाक जावं ब्रुनो स्वता हांवें केन्ना पर्सनली कॉल करूंक ना. हांवें केन्ना पर्सनली ताका फोन करूंक ना जावं पयशाचो केन्ना डिमांड करूंक ना. अशें कितें आसा जाल्यार हांव स्वता एसपीक सांगता हेच्या बद्दल इन्क्वायरी करची आनी तांकां आपोवन हांवें केन्ना तांकां कॉल करून मागला जाल्यार म्हाजो कितें वॉयस रेकॉर्डिंग आहा तो सुद्दां तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार हाडून दिवचो. हांव म्हाजे जर अपराधी आसा जाल्यार हांव हे मान्य करपाक रेडी आसा. तुवें ऑडिओ भितर डायरेक्टली म्हणला की बाबा आपूण ब्रुनो कडेन मेसेज पावयता अशें दिसता की तुका ब्रुनो कॉन्टॅक्टान आसा अशें ऑडिओ थ्रू दिसता. पण जेन्ना एक पुलीस ऑफिसर फुड्यान आसा आनी असल्यो गजाली हांवें इंटेन्शनली म्हटल्या. कितें ऐश्वर्याक फसोवपा खातीर? ऐश्वर्याक फसोवपा खातीर अशें हांवें म्हणूंक ना. पण त्या विक्टिमांक खरें जाय कितें आशिल्लें भितरल्यान केसीच्या भितरल्यान हे पळोवपा खातीर केसीचो जो फॅक्ट आसा तो पुलिसा समोर भायर येवपाक जाय म्हणून हे फोन केल्लो गेल्लो. ना पळय तूं म्हणटा तें सगळें सारकें म्हाका तें दिसना. कित्याक जे ऑडिओचेर एक ऐश्वर्या म्हणटा की सेटल करया ताका युक्रेनान सेटल नाका आमी हांगा सेटल करया म्हणून. तेका खंय हेच्या पयलीं ब्रुनोन खंय हेच्या पयलीं जशें ऐश्वर्या सांगता त्या प्रमाणे हेच्या पयलीं खंय तेका तेणें युक्रेनाक सेटल करपाची ऑफर घातिल्ली. सो तेतून त्या चेडवान कितें म्हटलां म्हाका युक्रेन कित्याक सेटल करपाक जाय म्हाका हांगाच सेटल करचें अशें विक्टिमाचें सांगणें आसा. आनी त्या प्रमाणे ऐश्वर्यान म्हाका सांगलें. कितें प्रूफ आहा? वो प्रूफ आतां जर ऑडिओचेर जर इन्व्हेस्टिगेशन जाता जाल्यार एविडन्स फुडें प्रोड्यूस करतले जो कोणें सांगला आनी विक्टिमूच हेतून सांगलें जाल्यार विक्टिमूच हेतून सांगतले. सद्याक ते मेंटली आनी मेडिकली ते आतां सद्याक स्टेबल ना ताका एडमीट आसा ते. हेच्या फुडें इन्व्हेस्टिगेशन जर जाता एसपी जर करता जाल्यार ऑब्वियसली तेंच्यांनी इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी आमी कॉपरेट करपाक रेडी आसा. ते चेडू म्हणटा आपल्याक रेप जालो म्हणटा जाल्यार तिणे पुलिसाक कित्याक कॉन्टॅक्ट करूं ना? पळय वो पार्ट ऑफ द इन्व्हेस्टिगेशन पार्ट ऑफ द FIR. म्हाजो पार्ट जो आसलो तो ऑडिओ पर्यंत आसा. ऑडिओचे जे क्लॅरिफिकेशन आसा ते हांवें दिवपाक प्रयत्न केला. बाकीची जी केस हँडल कोण करता हो क्वेश्चन तुमी तांकां करपाचो. कित्याक फर्स्ट टू लास्ट पर्यंत हांव ह्या केसीन ना. फक्त हो केसीक हांव येयलो म्हणजे ह्या केसीन इन्वॉल्व जावपाचें कारण म्हणजे जेन्ना हांव PIच्या कॅबिनान गेलो आनी म्हाका जे केसीचे फॅक्ट कितें जाय आसले PI फुडल्यान सांगपाक तेन्ना हांवें हो कॉल केला. हांव तितल्या पर्यंत आसा. फर्स्ट टू लास्ट पर्यंत कितें जालें तें तुमकां ऐश्वर्यास क्लियरली सांगू शकता. पण आतां हितूर तुजो रोल ऑडिओ भितरूच आसा तूं म्हणटा. हय. आनी ऐश्वर्या म्हणटा की आपल्याकी कितें तरी मेळपाक जाय. एक तूं देव म्हणटा तुका देव म्हणटा ते आनी तुजे कडल्यान आपल्या खातीर कितें तरी तेतून तूं एक बारीकशी गजाल नोट करू शकता. ऑडिओन ऐश्वर्या हासला हे म्हणटा आसतना गोष्ट हासला म्हणजे हितून पण ही हासपाची गजाल न्हू. ही गजाल हासपाची न्हू. पण ऑडिओ कसो गेला ह्या प्रमाणे तुम्ही वचत जाल्यार तेतून ते हासला आनी तेतून तेणें हासनान म्हटला की आपूण तूं कितें दिता तें आपूण घेता. पूण हेतून हेजो अर्थ असो न्ही की आमी एक्सटॉर्शनाचो हितून प्रयत्न करता. जेन्ना एक FIR जाता ती FIR फाटी घेवपाक मेळना हें तुमकांय कायदो खबर आसतलो आनी पुलिसांकूय बरो खबर आसतलो. कळ्ळें? सो हितून एक्सटॉर्शनाचो प्रश्न येयना.
अशें म्हाका दिसता. हय. कळ्ळें. ऑडियो जो आसा हेच्या मिसगायड केल्लो आसा, मिसयूज केल्लो आसा, केसीक दिशाभूल करपाक यूज केल्लो आसा. जो खऱ्यांनीच एक्स्टॉर्शन जर करूंक सोदता तो मनीस केन्नाच एका पुलीस ऑफिसराच्या फुड्यान आनी LPSच्या फुड्यान तिच्या कॅबिनान अंडर CCTV सर्वेलन्स केन्ना करचो ना. वो हात तुमकां खरें खोटें करपाक जाय, तुमी PI ह्या बद्दल क्वेश्चन करूं शकता. वो व्हिडिओ व्हायरल कसो जालो, ऑडिओ व्हायरल कसो जालो? ऑडियो जो आसा तुमकां हांव जेन्ना श्रेया आमगेर पावले आमच्या घरा कडेन, कितें विक्टिमांक घेवन येयल्ले ते, कित्याक ताका आशा महलान एडमीट करपाक जाय आसलें, एका बायल मनशाक आनी भुरग्याक घेवन येयले. तेन्ना हो ऑडियो ताका हांवें आयकपाक दिल्लो. आनी तुमकां खबर आसा एक WhatsAppचेर एक हें आसा ऑप्शन आसा रिकॉर्डिंग, आमी वॉयस रिकॉर्डिंग करून धाडटा. त्या वॉयस रिकॉर्डिंगा थ्रू तेणें हो ऑडियो रिकॉर्ड केलो आनी तो म्हाका कळनासतना केल्लो आसा. आनी हो वॉयस रिकॉर्डिंग म्हाका सांगिनासतना तेणें व्हायरल केल्लो आसा. कळ्ळें. तेतून गोवन ट्रूथ जो YouTube आसा तेतून तेणें 2 फोटो लायिल्ले आसा, ऐश्वर्याचो आनी म्हाजो. सो हेका कोणेच रायट दिवंक ना असो ऑडियोचेर फोटो लावपाक आनी ह्या ऑडियोक असो व्हायरल करपाक. कळ्ळें. हातून पासून म्हाका क्लियरिटी मेळना शिवा तुजे कडल्यान म्हाका सारकी. कित्याक तेन्ना हो पयशांचो मामलो, पयशांचो जाल्यार 2 कोटी म्हणल्यार आनी एक फ्लॅट म्हणल्यार खूब व्हडली गजाल. व्हडली गजालूच ती. तुमी म्हणटा तुमी ते चेडवाक सेटलमेंट करपा खातीर खंय तरी म्हणटा, पण ते तुका ह्या गजालीचो हांव तुका एक मिनिट, ते 2 कोटी तुमी ते चेडवाक दिवपाचे आशिल्ले. हय. तेणे तितून डायरेक्ट म्हटलेले आसा पयली ऑडियोन सगळे ते चेडवाच्या अकाउंटार ट्रान्सफर जावपाक जाय. आयकूंक मेळटा, अर्द्या ऑडियोन आयकूंक मेळटा. तेणे अशें म्हणूंक ना की सगळे पयशे म्हाज्या अकाउंटार ट्रान्सफर जावंक जाय. ताका एक्स्टॉर्शन म्हणू शकता तूं. आनी एक्स्टॉर्शन केन्ना म्हणू शकता तूं, जेन्ना तूं ब्रुनोच्या फॅमिलीक कॉन्टॅक्ट करता आनी पयशांक लागून तूं हॅरेसमेंट करता, जावं तूं तेंच्या फॅमिली कडेन पयशे मागता. हांवें केन्ना तांच्या फॅमिलीक कॉन्टॅक्ट करूंक ना, जावं ब्रुनोचो कोण मनीस म्हाका केन्ना अप्रोच जावंक ना, तेजी बायल अप्रोच जावंक ना. हांव तुका तेंच एक्सप्लेन करीत आसा हेतू पासून. तेंची कोणूच म्हाका अजून कॉन्टॅक्टान येवंक ना. जाल्यार हेतून एक्स्टॉर्शन कशें म्हणूंक शकता तूं? आमकां केसीचो भितरलो कितें फॅक्ट आसा, ते चेडवाक कितें जाय हे कळपा खातीर, इन्व्हेस्टिगेशन कित्याक ते कॉपरेट करूंक सोदिना सारके हे कळपा खातीर आमी हो कॉल केल्लो. ओके. खंय तरी तुका फसोवपाचे हितूर तयारी अशें लास्ट टायम अशेंच जाल्लें आसा. जेन्ना आनी एक ऑडियो व्हायरल जाल्लो तेन्ना वास्कोचे कोणे एक NGOन म्हाजेर कंप्लेंट केल्ली. ऑडियो वास्कोचे NGO आसा. कोण ती ते कळपाक जाय पब्लीक तुका. वास्कोची NGO म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा, ते सांगपाची गरज ना. असोच एक ऑडियो तेंच्यांनी म्हाजो व्हायरल केल्लो. तेन्ना सुद्दां तो ऑडियो हांवें डिनाय केल्लो आसा, कित्याक तेतून कांयच सत्य आसना. कळ्ळें. आनी ऑडियो पळय आसा तेच्या पलीकडे त्या ऑडियोचे कितें फॅक्ट आसा हे लोकांनी आयकून घेवपाची गरज आसा. कित्याक पब्लिकेक कितें आयज कितें जालां, जो दिखता है वो बिकता है असली खबरी जाल्या. सो आयज पब्लिकेक दिसता तो व्हिडिओ ऑडियो जो फुडें आसा तो, पूण हेच्या फाटले जे फॅक्ट आसा ते कोणाक दिसूंक ना. म्हणून ते जर एक्सप्लेन करतलो ते म्हाकाच बऱ्या तरेन खबर आसतलें, कित्याक हांवेनूच तो रिकॉर्ड केल्लो आसा. सो हांवूच तेच्या बद्दल क्लॅरिफिकेशन दिवंक शकता. दुसरो मनीस येवन ह्या ऑडियोचेर क्लॅरिफिकेशन दिवंक शकना. एका ऑडियोचेर 10 रस्ते आसूं शकता, 10 रस्त्यांनी 10 जाणांक 10 भाशेन लोक उलयतले, पूण जो खरो फॅक्ट आसा तो जो कोण रिकॉर्ड करता ऑडियो तेकाच खबर आसतलें ह्या ऑडियोचो कितें तो. तूं परत आयकूंक शकता म्हाका तो फूल व्हिडिओ, तो फूल ऑडियो, तो फूल आयकूया. कित्याक लोकांक सुद्दां कळपाक जाय बाबा एक्चुअली कितें आसा ते. आपल्या बीन नावार जाऊ ट्रान्सफर जावपाक जाय सगळे. आणि ताच्या उपरांत थोडे हे रिपेमेंट लायक सेटल करपाक. कित्याक पळय ते सफरच आहा, ताका ट्रिटमेंटाक पयशे सगळ्याक लागता पयशे. ते सगळे आपल्यान ते बारीक जाला ते आतां ते वॉमिटींग करता, काल आनी रगत वखताले. कळ्ळें. सो ब्रुनोक ही मेसेज पावयता हांव. त्याच्या फुडें मागीर पळय 1 CR दी सांग तेका. 1 CR हय 1 CR आनी एक हे जालें 2 CRची गजाल
म्हणटा तू ते तू सांग मरे तेजे बद्दल हांवें सांगिल्लें आसा न्ही. तू सिया गेलाय तू हांव पळयता तें मागीर फुडलें हा फुडलें हांव सांगता ताका मागीर. ते तू सांग पण पेमेंटा हांव येवचें ना फुड्या पयलींच सांगता तितून म्हाका मदीं असं जाणाय आमी ते एक्सटॉर्शनाक आनी एका तेका ना ते विक्टिमाचे कितें ते तेजे आनी तू पयली तुका कांय नाका मुगो. तू रिटायर घेवपाक काय ना न्हू म्हाका कितें देवा तुका सगळं हांव तुज्या हातींसून खावं शकता न्हू देवचाराकडे डायरेक्ट सांगू शकता म्हाका अमके दिले म्हणून देव सर आनी देवाच्या हातींसून घेवं शकता न्हू. हांवूच देंवता तू देवचार न्हू तू घेवन न्हू रे. बरें बरें चल बरें. हेतून सरळ तेणे डिनाय केल्लें आसा आपूण एक्सटॉर्शनान ना विक्टिमाचें कितें आसा तें विक्टिमाक म्हणून. हेतून तूं आयकूं शकता. हय आयकलें आतां आनी ते म्हणटा की सगळे पयशे तेजे अकाउंटान ट्रान्सफर जावपाक जाय म्हणून. सो हेतून जर आमचें कितें आशिल्लें जाल्यार हांव सरळ म्हणटलो आसलो तेजे कडेन कित्याक आमचे कडेन दी अशें तेतून ना हांव अशें म्हणटलो आसलो. पूण तेतून तेणें विक्टिमाचें चिंतलेलें आसा आपले स्वताचो स्वार्थ चिंतलेलो ना हे सारकें ऑडियोचेर दिसून येता. पण तुवें हेय म्हणलें ताका की बाबा तुका कितें नाका गो म्हणून हेय म्हणलें तुवें. ते कित्याक म्हणलें तुवें. हांवें ताका तें विचारपाक मुद्दम ताका इंटेन्शनली विचारपाक हांवें तें विचारलां. तूं म्हाका सांग एक सादीशी गोश्ट आसा जेन्ना तूं PI फुड्यान आसा एक पुलीस ऑफिसर आनी एक LPS आनी कॅबीन आनी CCTV सर्वेलन्स हेजे अंडर जेन्ना तूं आसा तूं म्हाका सांग एक मनीस एक्सटॉर्शन करूं शकता. सोपीची गोश्ट आसा. सो ऑडियो जो आसा तो इंटेन्शनली रिकॉर्ड केल्लो आनी इंटेन्शनली ह्या गजालीचो कितें फॅक्ट आसा विक्टिमाक खरें कितें जाय आशिल्लें तें पळोवपा खातीर हो कॉल केल्लो. ओके तूं डिनाय करता जाल्यार तूं आपूण एक्सटॉर्शन करूं ना म्हणून. हांवें एक्सटॉर्शनान नाच जाल्यार जर हांव आसा जाल्यार म्हाजेर इन्क्वायरी करची सरळ असो म्हाजो डिमांड आसा. कोणाक जाय तेणें हेचेर इन्क्वायरी करची. कोणाक गरज आसा ह्या एक्सटॉर्शनाची म्हणून सोदता तो. एक्सटॉर्शनाची कोणाकूच गरज ना. एक्सटॉर्शन कोण म्हणटा पळय हांवें एक्सटॉर्शनिस्ट जावं ऐश्वर्या एक्सटॉर्शनिस्ट तेणें सरळ वचून आमचेर कंप्लेंट करची ऑडियो लावन आमी आमचें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक रेडी आसा. जर आमी एक्सटॉर्शनान इनवॉल्व आसा जाल्यार तेणें तें प्रूफूय करचें. तेणें ब्रुनोच्या फॅमिलीक हाडून ब्रुनोच्या फॅमिलीन प्रूफ करचें की आमी तेंचे कडेन केन्ना पयशाचो डिमांड केला जावं वॉयस रेकॉर्डिंग जावं ऑडियो जावं कितें आमचो आहा तो प्रूफ करचो. आमी सरळ रेडी आसा. आमी ओपन आसा इन्क्वायरी. म्हळ्यार तुजे कंप्लेंट फायल कर जाल्यार तुका काय भंय ना. म्हाका कित्याक भंय आसतलो. भंय आसलेलो जाल्यार आयज हांव मिडिया समोर लायव्ह येवचो नासलो आनी म्हाजे कितें व्यूज ऑफ एक्सप्रेशन आसा ते हांव दिवचो नासलो. हांव स्वता PIच्या फुड्यान आसा मरे उलयतना आनी स्वता LPSI सायडीक आसा. हांव स्वता बिंदास रावन फोन करता आनी हांव उलयता. तेतून तूं कितें म्हणू शकता. तेतून एक्सटॉर्शन तूं म्हणूच शकना. वा इंटेन्शनली केसीचो फॅक्ट कितें आसा तो पुलिसा समोर येवपाक जाय म्हणून हो कॉल केल्लो. म्हणजे आनी हे म्हणटा की तेका रेप जावंकूच ना म्हणून एक NGO म्हणटा सोशल. हय तेका रेप जावंक ना जाला तेच्या बद्दल तेच्या वांगडा कितें कितें घडलां कळ्ळें. तूं म्हाका एक सांग जर तेच्या वांगडा रेप जावंक ना जाल्यार तेची फर्स्ट FIRची जी बेल आसा ती रिजेक्ट कित्याक केली. कोर्ट पिसो पॉस्को कोर्ट पिसो तेणें जी केस आसा ती रिजेक्ट केल्या तेजी बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट केला. हायकोर्टान एंटिसिपेटरी अप्लाय केला तेणी. सो म्हणजे कोर्टाक कितें तरी एविडन्स मेळ्ळा तेजे रेप तेजे कितें प्रॉमिस टू मॅरी जावं तेजें कितें तरी आसा तें प्रूफ जाला म्हणूनच ते हे केला न्ही रिजेक्ट केल्या आनी त्या प्रमाणे ती केस हायकोर्टान गेल्या. तुका खबर आसतलें ऑन रिकॉर्ड तेजेर ऑन द कोर्ट जेन्ना बेल एप्लिकेशन चालू आसलें तेजे आर्ग्युमेंट चालू आसलें तेन्ना तेजेर अटॅक जाल्लो आसा ओपन कोर्टान. हेजेर तूं कितें म्हणू शकता. आमी केजे वयल्यान म्हणू शकना तेज्या वांगडा अत्याचार जावं ना म्हणून. तेका 3 वर्सां ब्रुनोन यूज करूंक ना हेजे वयल्यान केजे वयल्यान म्हणू शकता. खंय तरी एक्युज्डूय चुकीचो आसा. एक्युज्डानूय कर्मां केलेली आसा आनी विक्टिमाक आतां ती विक्टिमाक हेजेर आपल्याक ते सफरर आसा तेका ब्रेन ट्युमर आहा ते सफरर आसा अशें NGO ऐश्वर्या साळगांवकाराचें म्हणणें आसा कळ्ळें. सो तेका लागून इन केस तेणें आपलें कितें आसा तें डिमांड केला आसतलो विक्टिमान
कित्याक तेका एट लास्ट तेका आपल्या दुयेंसाक पयशे मोडपाक जाय आसतले न्हू, आनी ते आतां एज सांगना प्रमाणे तुझ्या माध्यमाच्यान ते माझ्या माध्यमातून ती मेसेज तेका जस्ट पावोवपाची आसली, हेतून आमच्या एक्स्टॉर्शनाचो हेतू कांयच नाशिल्लो. देव बरें. देव बरें.